विश यू अ व्हेरी हॅपी व्हॅलेंटाईन डे अँड मे गॉड ब्लेस यू. सो गाईज आमची पळय ऑर्डर आता येयल्लेली आसा. हाडले रे ड्रोन सोडूंक गावतलो हांगाच्यान. हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग. कशे आसात तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीं जाणां बरी आसात. सो गाईज आयज आमी वयता मोरचे. वयता म्हणजे म्हाका अवी नो मोरजे व्हरता. कित्याक तें खबर ना. कित्याक व्हरता काय दिसता तुका? खबर ना म्हाका कित्याक व्हरता ते मोरचे. मोरजे हांव तुका व्हरोंक सोदता गाडी धुवपाक. गाडी धुवपाक? हय. तर मोरचे कित्याक वचोंक जाय तर? तूं गाडी धुव बरें. बरें उदीक आहा. घराय धुव येता मरे गाडी. तुज्या घरा उदीक ना. माझ्या घरा उदीक आहा, बायचे आहा, नळाचे आहा. काय सो गायस हे पळय मोरचे. फाटल्या दिसांनी आमी येयल्लेले तेन्ना उदीक हांगासर मेरेन आसलें. आतां उदीक कितले सकयल गेल्यात ते पळयात. खूब उदीक सकयल गेला. सो हे गाइज, वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ मस्तीखोर गोवन्स. कशी आसात तुम्ही? आय होप ऑल आर फिट अँड फायन. आणि गाइज आयज आमी येयल्लेली आसा व्हॅलेंटायन्स डे न्हू आयज. सो आमी भायर सरलेली आसा बारीक सारीक कितें आमचो टायम स्पेंड करतली म्हणून. आमी आमचो मॅक्झिमम टायम न्हू सगळ्या लोकांक दिल्लो आसा 2024 टील 2025. पण आयज आमी चिंतला की हो दीस जो आसा न्हू आमी टुगेदर स्पेंड करतली म्हणून. विश यू ईच अँड एवरी माझे भाव भयण आनी माझे जे फॅमिली मेंबर्स आसा, विश यू अ व्हेरी हॅपी व्हॅलेंटाईन डे अँड मे गॉड ब्लेस यू. तुमकां दोगांयकूय तुमकां सगळ्या फॅमिलींक न्हू केन्नाच कोणी पयस करिना पुरो म्हणून इतलें जा देवा कडेन मागता. गॉड ब्लेस यू ऑल. आणि लेट्स बिगीन विथ दीस ब्युटिफूल डे. ओके, सो जोक्स अपार्ट आनी सगळें कितें म्हणटा ते बाकीचे जे वॉट एवर वी यूज टू डू एवरी डे आमचे डेली लायफान आयच्या दिसाक आमी मातशें पयस दवरया. ओके, वन्स अगेन व्हेरी हॅपी व्हॅलेंटाईन डे गायज. सो गायज हांगासलो न्हू व्यू चडूच बरो आसा. हे पळय उदका कडेन बसले आमी सारकी. हे पळय हांगासर. आनी पावसाच्या दिसांनी न्हू उदीक सारकें हांगा मेरेन आसता. आतां तरी सकयल गेला म्हणपाचें उदीक. कमी कसलो बसलाय रे तू सिंहासनार कसो. गायज हांगासरल्यान व्यू पळयात काय बरो आसा तो बिचाचो. पळयात ब्युटिफूल सारको. आनी न्हू आमी तेज्या ह्या ओनराक रिक्वेस्ट केली की आमचें मातशें यूट्यूब चॅनल आसा आनी आमकां म्युझिकाक आमच्या चॅनलाक कॉपीरायट येवं शकता म्हणून मातशें म्युझीक कमी कर म्हटलें. आनी विदीन अ सेकंड बाबड्यान तेणी न्हू आयकलें. मातशें तेणी आपणाचें न्हू म्युझीक कमी केल्लो आसा. सो बरें दिसलें. अशें आमचे हेल्पींग कितें म्हणटा ते लोक आसा की बाबा अंडरस्टँड करता. नाल्यार हेज्या फुडें न्हू आमी 2 रेस्टॉरंटान गेल्लेली. दे वर नॉट लिसनींग. ते कितें म्हणटाले ना आमी म्युझीक कमी करूं शकना, आमी म्युझीक असोच दवरता तशें. सो थोडे आसता तशें. पण आतां कितें करया. आमी आयज ज्या जाग्यार आसा आनी आमी बेस्ट प्लेसीर बसली सारकी पळय. काय बरें बसपाकूय बरें आहा. सिटींग हे अमेझींग आहा. सुशागाद एन्जॉय कर, आपलो टायम स्पेंड कर आनी वच. न्हू कितें म्हणूंक सोदताय तूं आयच्या दिसा बद्दल? आयच्या दिसाक लागून हांव रावलें. आनी आयच्या दिसाक लागून तूं आतां अशें न्हेसला? म्हाका खबर नासलें तूं म्हाका सरप्रायज दिवपाक हाडटलो म्हणून. हांवें तेणी म्हाकाच सरप्रायज केलो न्हेसत. डिंग डांग डिंग डिंग डांग डिंग डांग डिंग डांग डिंग तशें न्हेसलें. म्हाका कितें दिसलें म्हाका म्हापसा व्हरता दिसता. वच तेणी म्हाका सांगलेलें रेडी जा आनी राव आमकां भायर सरपाक जाय. केलें तूं म्हाका पयलीं तशें सांगलेलें. सो गायज आयज आमी ज्या प्लेसीर येयल्लेली आसा ती जावन आसा एक मोरजे. ओके, मोरजे आमी एका प्लेसीर येयल्लेली आसा. आनी आयज जावन आसा व्हॅलेंटायन्स डे. तुमकां खबर आसा. ओके, सो वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू गायज इज व्हॅलेंटायन्स डे, मागीर ते किस डे, मागीर हग डे, टेडी बेर डे, ही न्हू सगळीं भुरग्यापणां. ही न्हू कॉलेजीन स्कुलान भुरगेपणां करतात आनी रिलेशनशिपान न्हू मनीस कोण आयच्या डेटीन न्हू स्ट्रॉंग आनी हॅपी रावना. वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट डे इन रिलेशनशीप इज प्रॉमीस. तुम्ही जे तुमच्या कपल्सांक जे तुम्ही तुमच्या पार्टनराक जे प्रॉमीस दवरता खबर आसा की बाबा आपूण लायफान अशें करतलो प्रॉमीस जावं करतले प्रॉमीस. हे प्रॉमीस न्हू तुमी सदींच उगडास दवरूंक जाय. इट्स बीन 6 years
इट्स बीन 6 years वी आर टुगेदर नाव आणि वी आर ब्लेस्ड यू नो देवाच्या कृपेन आमी ब्लेस्ड आसा की तुमच्या आदारान तुमच्या सपोर्टान आयज आमी ह्या लेवलाक पावलेली आसा आणि ह्या जाग्यार आमी बसून 2 गोटे आयज खातले न्हू इट्स ऑल बिकॉज ऑफ यू गायज थँक्यू सो मच म्हणून सोदता हांव तुमकां सगळ्यांक आमच्या यूट्यूब फॅमिलीक ओके सो आयचो दीस न्हू एक बरो स्पेंड करया बरी सुरवात दाखोवया आयच्या ब्लॉगाची बघा कितें म्हणटा तू उलयतले काय तू घरा कडेन आहा ना उलयतले उलय मुगो आणि हेच्या पयलीं हे आमचो फर्स्ट व्हडल्यान उलय मातसो हे आमचो फर्स्ट टायम आमी व्हॅलेंटायन डे सेलिब्रेट करता ते बी तुमच्या खातीर हय. हेच्या पयलीं आमी 6 वर्सां केन्नाच सेलिब्रेट बी करूंक नासले कितें म्हणटा हांवें सारकें आमी केन्ना तशें व्हॅलेंटायन डे सेलिब्रेट करपाक बीन खंय केन्नाच वचोंक ना सो गायज अवी न्हू आपणाचो ड्रोन हाडपाक गेला आनी तो म्हणटा म्हाका अशें कशें न्हेसोन येयला काय म्हणून आनी ते बी तुमी बी तशेंच म्हणटा आसतले म्हाका न्हू खबर नासलें अवी म्हाका सरप्रायज दितलो म्हणून कित्याक की हेच्या पयलीं न्हू आमकां 6 वर्सां आतां जाल्लेली आसा 6 वर्सांक न्हू आमी एकदांय बी व्हॅलेंटायन डे सेलिब्रेट करूंक नासलो कळ्ळें न्हू तुमकां आमकां तें अशें दिसतालें व्हॅलेंटायन डे म्हणजे कितें भुरग्यांचें कशें कळ्ळें तुमकां स्कुलांतली बी वयता कॉलेजींतली वयता ती बी सेलिब्रेट करतात म्हणून पूण हांवें चिंतूंक नासलें म्हाका अवी घेवन येतलो अवीन म्हाका कितें केलें सांगता तुमकां फोन मारलो म्हाका सांगलें मातशें भायर वचपाक जाय म्हाका अशें दिसलें की बाजारान बी वचोंक जाय आसतली भाजी बिजी कितें हाडपाक नाजाल्यार हेज्या सदच्या भाशेन हेज्या गाडयेचे पार्ट्स हाडपाक वचोंक जाय तशें म्हाका दिसलें त्या खातीर हांव अशें न्हेसोन रावलें इफ म्हाका कळलेलें की बाबा अवी म्हाका खंय तरी बऱ्या जाग्यार व्हरतलो म्हणून जाल्यार हांव सारकें हिरोईन कशें न्हेसतलें आसलें हाडलें रे ड्रोन सोडूंक गावतलो हांगाच्यान तो वारें आहा पोवचें पडटलें सो गायज आमची पळय ऑर्डर आतां येयल्लेली आसा यम यम यम्मी हे पळय ही अवीचे प्रॉन्स सो गायज आमी ऑर्डर केल्लेली आसा प्रॉन्स रवा फ्राय आनी तेज्या वांगडा आमकां मेवळ्या काय बरें पळय कितें मेवळ्या ते फ्रेंच फ्रायज न्हू गो आनी सॅलड सॅलड उजो कसो सारको आनी आमी जे इतल्या म्हणसर जे खाता पळय तितल्या म्हणसर तुमी ड्रोन शॉट एन्जॉय करा न्हू गो ड्रोन शॉट्स घालता तुमकां पळय एन्जॉय करा आमची पळय सेकंड डीश येयल्ली आसा किंगफिश रवा फ्राय नवी हय तू खायना खाता तर खा मरे आयचो एक दीस न्हू आमी अशें डिसायड केला की आमी आमच्या खातीर स्पेंड करतली म्हणून लोकां खातीर खूब केलें सो या आनी कितें करूं चल या करुया चालू आणि तुम्ही बी केन्नाच्यान आमच्या फाटीक लागलेले की तुमच्या खातीर टायम स्पेंड करा करून आनी थोड्या दिसांनी आमी भायर सरतली खंय तरी लॉंग रायडाक वचपाक आनी थंयसर आमकां स्पेशली टायम दिवपाचें चिंतला कळ्ळें न्हू तुमकां मागीर रिटर्न येतकूच पळोवया कशें कितें तें पूण आतां वचपाचें केन्ना तें आजून ठरोंक ना पूण वयतलें आनी थोड्या दिसांनी वयची ना रे असो तिडकीन कित्याक पळयता सो गाईज आयज हांवें ऑर्डर केला आनी एक डीश किंग फीश आणि थँक्यू सो मच गाईज की तुम्ही आमचे व्हिडिओज पळयता आणि बिकॉज ऑफ दॅट वी आर गेटींग सॉर्ट ऑफ कितें म्हणटा तें आमी बारीक सारीक इनकम जाता आमची आणि त्याच्याच खातीर आयज आमी भायर येयल्लेली आसा आणि हे पळय किंग फीश ऑर्डर केला थँक्यू सो मच गाईज मस्तीखोर गोवन्स हो चॅनल आमचो आयज हांगासर आसा इट्स ऑल बिकॉज ऑफ यू ऑल थँक्यू वन्स अगेन वाव पास्ता केला ऑर्डर पास्ता कसले खाता पळय पास्ता अभी आं तू म्हाका व्हॅलेंटायन डेचो कितें गिफ्ट हाडलाय ओके सो गाईज आज व्हॅलेंटायन्स डे तुमकां खबरूच आसा आनी ते म्हाका विचारता आपणाक कितें गिफ्ट हाडला काय म्हणून ओके
सो हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता की हांवें न्हू गायज एक अशी फॅमिली पळयल्या जी हांवें आजून युट्यूबार घालूंक ना. तेंचें न्हू घर सारकें जंगलान भितर आसा आनी खूब घरान प्रॉब्लमां आसा. सो हांव न्हू त्या फॅमिलीक हेल्प करपाक सोदता. वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू आयज, हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता की हांव आयज ह्या लेवलाचेर उबो आसा. इट्स ऑल बिकॉज ऑफ यू ऑल. सारकें न्हू. तुमी आयज म्हाका ट्रस्ट करता बिकॉज म्हाजें काम पळोवन तुमी म्हाका ट्रस्ट करता. तुमकां खबर आसा हांव कसो कितें पळय तो. आनी म्हाका न्हू तो ट्रस्ट ब्रेक करपाचो ना. आतां तुवें म्हाका विचारलें तूं गिफ्ट कितें हाडला काय म्हणून. हांवें न्हू तुका सिरियसली सांगता हांवें कांयच गिफ्ट हाडूंक ना. आय एम रियली सो सॉरी. बट त्याच गिफ्टाच्या पयशान न्हू आमी फाल्यां वर्सांनी आनी कोणाक हेल्प करया. व्हॅलेंटायन्स डे आयज संवसारान एकूच ना. व्हॅलेंटायन्स डे फुडल्या वर्सा परत येतलो. वील बिकम मोर स्ट्रॉंगर. आमी आनीक लायफान आनीक स्ट्रॉंग जावया आनी मागीर बऱ्यांतलो बरो गिफ्ट हाडया. आमकां सेल्फ गिफ्ट करया. व्हडलो गिफ्ट. सारकें. सो ह्या फावटी आमी चिंतला न्हू कोणाक मदत करची म्हणून. थँक्यू सो मच गायज तुमी आमचेर ट्रस्ट दवरता म्हणून. तुमकां एक खरी गजाल सांगता. 2 दीस काल ते म्हाका न्हू एक आमची यूट्यूब फॅमिली आसा तेणी म्हाका नांव स्ट्रिक्टली घेवनाका म्हणून सांगलां. ओके. UK आसता ते. सो तेणी न्हू म्हाका पयशे धाडले. अवी दीस इज अ स्मॉल हेल्प फॉर यू एंड अंकिता म्हणून. यू एंड अंकिता तुमकां जाय ते तुमी करा. हांवें ताका मॅसेज रिटर्न केली. थँक्यू सो मच म्हणून सांगलें. पण तुजी जी मदत आसा ती हांव आनीक कोणाक दिता म्हणून. म्हाका समज ते जाय आसले जाल्यार हांव त्या पयशांनी म्हाका कितें घेतलो आसलो ताका कितें घेतलो आसलो. बट नो, लोक न्हू म्हाजेर ट्रस्ट करतात. आय डोंट वॉन्ट टू ब्रेक दॅट ट्रस्ट. संवसारान न्हू व्हॅलेंटायन्स डे लायफान परत हर एक वर्सा येतलो. पूण कोणाचो जीव कोणाचो न्हू कितें म्हणटा ते आमचे हय कोणाचो जीव काय परत रिटर्न येवं शकना. जो मनीस सारको डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा तेज्या लायफान वचोन दिवो पेटयलो जाल्यार कितें वायट आसा. सारकें न्हू. सो हेच चिंतून न्हू हांवें अशें डिसायड केलें की आयज आमी वयतली लंचाक. ओके. आनी टू बी ऑनेस्ट आय एम बिलोंग टू अ मिडल क्लास फॅमिली. हांव म्हाजें सांगता म्हाका लोकांचें कांयच पडलेलें ना. 2 दीस पयलीं कॉमेंट येयल्लो रीच तुमी रीच आमच्या रीच लोकांक तुमी जेलस जाता पळोवन आनी कितें अशें कॉमेंट येयल्लो तुमकां खबरूच आसा. हांव खूद सांगता आय एम बिलोंग टू अ मिडल क्लास फॅमिली एंड आय एम प्रावड ऑफ माय सेल्फ. कित्याक म्हाजें थिंकींग अशें आसा की हांव दुसऱ्याक वचोन मदत करपाक सोदता, नॉट फॉर माय ओन सेल्फ. ओके. आनी मेन वायल हांव यूट्यूब चॅनलाचेर ग्रो जाता. ग्रोथ म्हाजी वाडटा. तशेंच म्हाजो इन फ्युचर म्हाजो न्हू इनकमूय वाडटलो तुमच्या तुमच्या आशिर्वादान. सारकें न्हू. सो हेच म्हणपाक सोदी हांव की आमी न्हू पयशे वेस्ट करचे न्हू. आतां तुमी चिंतता आसतले हांव ड्रिंक्स पियेता आसतलो म्हणून हांगासर. हांगा ड्रिंक्स कांय ना. म्हाका ब्रिजर पिवपाची रूच येयलेली सारकी. पूण कितें करूं थंडी जाल्या. सो आतां पळयता चिंतता गरम मारूंक मेळटालें रूम टेम्परेचराचेर न्हू. तुका जाय? नाका नाका रे बाबा. कित्याक गो? हांव पियाना. सिरप मुगो तें. ना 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 हांव ना. कोको कोला पियाता. बंद कर. यस माय ब्रो, थैंक यू सो मच मेरे लिए स्पेशली बाहर जाके लेके आने के लिए. थैंक यू सो मच ब्रो. लव यू. अवी हाँ. खूप दिसान भायर येवन कशें दिसलें? अटेंड कर कॅमेरा. खूप तकली दुखोंक लागली. कित्याक? कितें वाज हाडला म्हणून. हांवें कित्याक वाज हाडला तुका? आयला म्हाका आयज. हांवें तुका काय सतोंक ना. हांव बरें भुरगें जावन आसा. सारकें न्हू. कट्टा तू कट्टा. कट्टा कितें कट्टा? वाजायला तू ना. आयज इतलो वाज हाडला तितलो केन्नाच हाडूंक ना. म्हणजे आयज म्हाजी तकली खूप दुखोंक लागली. कशी? बोवा मारूंक लागले तू हांगासर. ना
हय ना आणि माझा पास्ता इतलो हा तो सुशाकात खातले आरामात कळ्ळें न्हू तुमकां